बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो परत्यान ह्या सकाळींच्या फुडें आमी हांगासर ह्या देव टेंपलांत भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन करूंक हांगासर जमल्या. कीर्तन 92 अशें म्हणटा, सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक आमी फावो, भोव वर्तो देव तो जावन आसा. तुज्या नांवाचें भजन आमी करूंक फावो. सकाळी तुजो मोग सगळ्या संवसाराक आमी परगटूंक फावो. रातभर तुजें विश्वासी फोन आमी गाजोवंक फावो. तर मोगाच्यानो धन्यदेवाचो आमी धन्यदेवाक आमी आराधन करया, ताची स्तुती आमी करया, ताचो आदार आमी मागया, ताचें विश्वासीपण आमी परगट करना. आतां आमी गावया गायन सर्वेस्परा बापा आमच्या गायन बुकांत A27 पेज नंबर 33. सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवार स्नारा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा बापा, सर्वेस्परा देवार स्नारा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा सदा वंदन तुका. Krista somia Jesu, Krista somia Jesu, Krista somia Jesu sorbondara, Krista somia Jesu, Krista somia Jesu, Krista somia Jesu sorbondara, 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 sorbondara sada vandan tuka. Sorbondara, sorbondara, sorbondara sada vandan tuka. Povit paraklita, povit paraklita, povit paraklita buzvondara, povit paraklita, povit paraklita, povit paraklita buzvondara, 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 buzvondara sada vandan tuka. Buzvondara, buzvondara, buzvondara sada vandan tuka. देवा आमच्या मोगाळा बापा, मोगाचो सागर तूं जावन आसाय. त्रिएक देवा, अपरिमीत मोग तूं आमचो करताय. आमी सर्वांनी एकवटान जिये जय, माया मोगान जिये जय, सोडदोडीन जिये जय म्हणल्या पासत तुजो मोग तूं निरंतरी आमचे थंय आसा करताय.
तुका वंदन पावो, तुका नामान पावो सोम्या. आमच्या सोडवणे पासत, आमच्या सल्वासवां पासत, आमकां आमच्या सर वायटांतली सुटका दिवच्या पासत निरंतरी तूं काम करताय सोम्या. तुजो मोग अपरिमीत जावन आसा. निरंतरी तूं आमचो मोग करताय. आमी तुजे जावन पयस गेल्यारी, तुका आमी सांडल्यारी तूं आमचे संगी सदांच रास करताय आनी आमच्या काळजांत तूं जियोंक आशेताय. देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, देवा मोगा सागोरा, देवा मोगा सागोरा, मोगा सागोरा त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. त्रिएक देवा, त्रिएक देवा, त्रिएक देवा सदा वंदन तुका. मोगाच्यानो कीर्तन 68 हांगासर आमी अशें वाचता. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक निरंतरी गितां गाया. कळीत कर देवा तुजें बोळ, कळीत कर तुजी सकत सोम्या. आमचे पासत आदी मागां केल्ल्या अद्भुतां पर्यंत तुवें आमकां जायतीं अद्भुतां असर्यां करून दाखयल्याय. आमची नदर मोगाच्यानो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजूचेर आमी खंसोवया. ह्या संवसारांत आयिल्लो जेजू देवाचो मोग घेवन ह्या संवसारांत आयिल्लो. देवाच्या बोगसाने ताची दया माया, ताची काकुळट, ताची कणवळाय घेवन ह्या संवसारांत तो आयिल्लो. आनी आमी सर्वांनी देवाच्या मोगांत जिये जाय. ताणें दिवचें बोगसाने आमी आपणाय जाय. हर एका दिसा रुपांतर जावन नव्या वाटेन आमी चला जाय म्हणून देव निरंतरी अपेक्षिता. मोगाच्यानो आमी आमच्या कुटुंबांनी गांवचें कीर्तन आमकां कळीत आसा. देव जावन आसा आमचो राखणदार. कीर्तन 91. जो मनीस महोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेंत वस्ती करता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें खोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरतां हांव विश्वास. वय मोगाच्यानो देव जावन आसा आमचो आसरो, आमचें खोटें. तो जावन आसा आमचो आदार, तोच जावन आसा आमचो देव. ताचेर आमी निरंतरी आमचो विश्वास दवरूंक जाय. कशें तो आमचे थंय सदांच विश्वासी जावन आसा. आमी सुकोन गेल्यारी, आमी वायटान सांपडल्यारी, आमी नासाच्या वाटेन चलोन गेल्यारी देव आमच्या फाटल्यान कशें येता, कित्याक तो आमचो मोग करता. कोणेंच ताच्या हिंडाच्या शेळयांनी नास जायनये म्हणून तो आशेता. कीर्तन मुंदरसून अशें म्हणटा, तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणांतीक पिडेंतलो तो तुका निवारतलो. आपल्या पाकाट्यांनी
तो तुका दमतलो, ताच्या पाकाट्या पंदा तुका तो आसरो दितलो. तो जावन आसा आमचें कवच. रातच्या आकांतांत आनी दिसा वेळाच्या बाणांतावन तो आमकां राखून व्हरतलो. सर वैरींतावन, पातकाच्या घासातावन, सैतानाच्या जाळातावन तो आमकां निवारता. कित्याक तो आमचो मोगाळ देव जावन आसा. ताणेंच आमकां रचलां, तोच आमकां पोसता, राखता, सांबाळटा. तर त्या सुम्याक आमी एक गायन गावन अर्गां दिवया. प्रत्येक जावन मोगाच्यानो देवान आमच्या जिवनांत केल्ल्या सर बऱ्यापणाचो ह्या घडी आमी उगडास काडया. सबारपोटी आमी आमच्या जिवनांत निराश जाले हांव, नालिसाक आमी संपलेले हांव. आमच्या पातकाच्या वजा वरवीं आमकां मुखार कशें चलचें म्हूण कळना. पूण देव आमकां राखता. जेदवा आमी ताचें नांव गायता, जेदवा आमी ताच्या पांया तळा सरपडून ताचो आदार मागता, देव आमच्या सर गरजांक पावता. मात्र न्ही, आमी आशिल्लें सगळें तो आमकां फावो करता. तर त्या धन्या देवाक आमी अर्गां दिवन गावया. गायन अर्गां दिवया. आमी अर्गां दिवया. धन्या देवाक अर्गां दिवया. आमच्या गायन बुकांत B63 पेज नंबर 70. अर्गां दिवया आमी सौम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सौम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया. येता देव आमचे मागणे आयकता. पर्वता कुशीन आमचे दोळे उबारया. येता देव आमचे मागणे आयकता. देखून अर्गां ताका सस्ता सजना, उपकारता सोबावड्या. देखून अर्गां ताका सस्ता सजना, उजवता सोबावड्या. अर्गां दिवया आमी सौम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिवया आमी सौम्या करसिया, मैमेताचे आमी गितां गावया. वय मोगाशानो, इस्रायल परजेचो तो देव जावन आसा. तांकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतले भायर हाडिल्लो देव तो जावन आसा. अरण्यांत ती पयण करता आसतना खटपातावन ताणें तांकां उदक दिलें आनी मान्ना खाण दिवन तांकां ताणें धादोस केलें. तांबड्या दर्यांतल्यान ताणें तांकां उतर अशें केलें. ताचे परजेचेर तो निरंतरी विश्वासीपणान जियेता. मात्र न्ही, तसो मोग दाखयता, ताचें बक्षाने दाखयता. आमी कोणेंच नाश जायनये. बगार सर्गराजाच्या वाटेर आमी मुखार सराजे म्हणून तो अपेक्षिता. संवसाराच्या सर संगते वयर जैत वेल्लो जेजू खरोच मोगाशानो ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे समोर हजर आसा. ताची नदर तो आमचेर घालता, ताची दिश्ट तो आमचेर घालता, ताच्या वेंगेन तो आमकां आडायता.
येया म्हजे चडशीन तुमी सर कश्टतेल्यानो वजन ववयतेल्यानो वोजें ववयतेल्यानो कश्ट संकश्टांक संपडलेल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां सांत्वन दितां तुमची बेजाराई बेंबिरांत खावजीनी सगळी हांव पयस करतां इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना विस्तार पळजेताचे केदी सालिना इस्रायेलाचो देव खंडीत निदाना विस्तार पळजेताचे केदी सालिना देखून अर्गाता कासना सजना उपकारता स्वभाव उडया देखून अर्गाता कासना सजना उपकारता स्वभाव उडया अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेलाचे आमी गीता गावया अर्गा दिव्या आमी सौम्य करसिया मैमेलाचे आमी गीता गावया मोगाशनो तसो मोग विश्वासी जावन आसा ससनाक तो बाळटा ताणें सामकां आपयलां ताणें सामकां सर वायटांतलें सोडयलां जेजू म्हणटा जुवांचो वांजेलो 15 अध्याय 15वी वळ हांव तुमकां साकर म्हणून केदींक आपयना बगार हांव तुमकां म्हजें इश्ट म्हणून आपयतां आमकां सर्वांक जेजून ताचे इश्ट करून घेतल्यात आनी स्वर्गराजाची सर सतां ताणें आमकां कळीत केल्यांत कशें आमी आमचें जिवन जिये जाय कसलो आमचो जिवनाचो उद्देश जाय जाय तें सगळें ताणें आमकां दाखोवन दिलां स्वता नितीन प्रामाणीकपणान जियेल्लो जेजू आपणाक कुर्सार त्याग केल्लो जेजू आमकां सोडवून हाडिल्लो जेजू आमचेर ताची नदर घालता तासो विश्वासी मोग ससनाक थकता आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळटा तासो विश्वासी मोग ससनाक थकता आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळटा देखून अर्गाता का सजना सजना उपकारता स्वभाव उडया देखून अर्गाता का सजना सजना उपकारता स्वभाव उडया अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेताचे आमी गीतां गावया अर्गा दिव्या आमी सौम्या करसिया मैमेताचे आमी गीतां गावया हालेलुया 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 मोगाच्यानो आमी दिंबीर पडोन साष्टांग नमस्कार कर जेजूक आराधन करया ताची महिमा आमी गावया विविध जाग्यांत हांव न्हू ह्या सीदा प्रसारणांत भाग घेवच्या सर्वांचेर आमी मागता सबार जाणांनी तांची मागणी उसारल्यांत तांच्यो गरजो आमचे समोर दवरल्यात सबार जाणांक देवाच्या खाकुलतीची आनी भोगसाण्याची गरज आसा तांचे सर्वां पासत आमी मागता पयस पयस गांवांत हांव लोकांनी तांची मागणी उसारिल्ल्यान देवाच्या कृपेची तांकां गरज आसा भोगसाण्याची गरज आसा नालिसांत सबार जाणां जियेतात आर्थीक परिस्थिती पाड जावन काम नासतना सबार जाण कश्टांत आसात तांच्या सर्वां पासत आमी मागया आमी मागिल्लें सगळें तो आमकां दिता मोगाच्यानो आज आमी
सांत इजिदोर म्हणल्यार सांता विशंत ताचें फेस्त आचरण करता हांव. सांत इजिदोर ताका कामेल्यांचो आनी कृशिकांचो पात्रोन म्हणून पासारला. 11व्या शतमानांत जल्मून 12व्या शतमानांत तो मरण पावल्लो. स्पेनाच्या मॅड्रिड मुळ्ळे कडेन ताचें जनन. ताचें पिक्चर आमी पळयल्यार ताच्या हातांत एक खोरें आसा आनी एक नांगोर आसा. ताका कामेल्यांचो पात्रोन कृशिकांचो पात्रोन म्हणून नांव लाभलां. जेजूचो मोग ताणें भरपूर तरान अणभव केल्लो आनी हो मोग सर्वांक प्रसार करी जाय म्हणून तो जियेलो. मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा आमी पळयल्यार आमच्यो बांयो सुकल्यात, उदक उणें जालां, पावसाची गरज आमकां आसा, सगळ्यांनी सुकाड आयल्या. तर आमी आज सांत इजिदोरा मुखांत्र देवा लागीं निरंतरी प्रार्थना करचो वेळ हो लागीं पावला. आमी जियेवची रीत सादी बळी करन देवाचो आशिर्वाद मागून जियेवचो वेळ लागीं पावला. आमी आमच्या पृथ्वेचेर देवाच्या सृश्टेचेर नदर घाल्यार देवाची पृथ्वी, देवाची सृश्टी नाश जावनूच आसा. मनशाच्या स्वार्था वरवीं, मनशाच्या आबलेशीपणा वरवीं देवाची ही सोबीत सुंदर सृश्टी नाश जावन आसा. आनी ह्या काळार सांत इजिदोर आमकां एक मेलफंक्त जावन आसा. दुबळ्यां थंय आनी जानवरां थंय विशेश मोग आशिल्लो सांत इजिदोर प्रकृती थंय आनी देवाच्या सृश्टी थंय विशेश मोग आशिल्लो सांत इजिदोर आज तुका आनी म्हाका देवाच्या मोगांत जियोंक आनी ताच्या सृश्टेच्या मोगांत जियोंक उलो दिता. जशें सांत जुजे एक कामेल्यांचो शारोती जावन आसा, तशेंच सांत इजिदोरी सर कामेल्यांचो, सर कृशिकांचो, सर हळ्ळेनी जियोंच्या लोकांचो शारोती जावन आसा. तो आमकां आपूण म्हणटा सादें बळें जिवन जियेया. जशें जेजू गर्दनाच्या गोट्यांतावन खुर्सार पर्यंत सादो बळो जावन जियेलो, खलतो जावन जियेलो, विधेय जावन जियेलो, तेच परी आमी सादें जिवन, सांतपणाचें जिवन जिये जाय, विधेय बळें जावन जिये जाय म्हणून तो आमकां उलो दिता. ह्या संता विशयांत आमी जायतें आयकूंक ना जावंक पुरो, पूण हो एक विशेश सांत जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ताका सांत फ्रांसीस सावेरा वट्टू, आविलाची तेरेज, लोयोलाचो इनास, फिलीप नेरी हांचे सांगता सांत म्हणून पासारलें जावन आसा सांत इजिदोर. ताच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करया. ताणें देवाच्या सृश्टेचो, प्रकृतीचो मोग केलो. कितेंच विभाड नासतना खलतो बळो जावन, विधेय जावन तो जियेलो. डिग्निटी ऑफ वर्क
हर एका मनशाचें काम मोलादीक. हर एक मनीस काम करता आसतना देवाच्या कामांतच मेतेर जाता म्हणलें सत ताणें सगळ्या संवसाराक पासारलें. तर मोगाच्यानो आज आमी सांत इजिदोराचो आदार मागया, ताची ससाय आमी मागया. ताणें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन चलोवंक आमी प्रयत्न करया आनी संवसारांत विशेष तरान काम करच्या कृशिकां पासत कामेल्यां पासत दिसपडतें वावर करच्या वावराऱ्यां पासत आमी मागया आनी आमी देवाच्या कामांत संपूर्ण तरान मेतेर जावन देवान दिल्ली ही प्रकृती ही सृश्टी बऱ्या तरान चलोवन व्हरूंक मुखार सरया. देव जावन आसा आमचो मोगाळ बाप. आमी सर्वांनी ताच्या मोगान जिये जाय. ताणें दिल्ली सृश्टी बऱ्या तरान सांबाळी जाय. मुखार येवच्या आमच्या पिळगेक एक बरो संवसार आमी दी जाय म्हणून देव अपेक्षिता. तर मोगाच्यानो त्या देवाक आमी आराधन करता आसतना ताची महिमा आमी गायता आसतना आमची सर तेसांवां आमचे इरादे आमची मागणी आतां आमी त्याच देवा समोर दवरया. सर गरजांनी पावसो देव आमी मागिल्लें सगळें दिवचो देव खंडीत जावन उदार जातलो आनी आमच्या सर गरजांनी तो पावतलो. सबार जाणांनी तांच्या जल्मा दिसाच्या उगडासाक मिसाचें बलिदान हांगासर भेटयलां. विल्सन फुटाडो, मुल्की तावन, एडन डेविड पत्रावो किरेम तावन, मागदलीन डिसोजा अंधेरी तावन, 5व्या वर्साचो जल्मदिवस आचरण करता इजाबेल्ला सेरावो बेंगलोर तावन. देव हांचेर ताची दराळ बेसांवां वतूं शांती समाधानाचें जिवन तांकां फावो करूं म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. काजारी जिविताचो वेडिंग एनिवर्सरी सबार जाण आचरण करतात. सबार जाणांनी मागणी आमची इसारल्यांत तांचो ह्या घडये आमी उगडास काडया. 10th वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करता अरुण स्टीवन आनी अविनाश सिक्वेरा मूड बेळ्ळे तावन हांचे सांगता आमच्या कुटुंबांती काजाराचो दिवस आचरण करच्या सर्वांचो आमी उगडास काडया आनी म्हणया आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. सबार जाणांनी देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासत अर्गामीस भेटयलां. अनिता ऑलिवर डिसोजा किरेम तावन, मेरी करवालो थाने तावन, डेविस फेर्नांडीस मुंबई तावन. देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. वीरा गोन्साल्वीस वसाई तावन. देवान एक बरें काम फावो केल्ल्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. वलेरियन डिसिल्वा आनी कुटुंब मीरा रोड मुंबय तावन. परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळ्ळ्या पासत देवाक मिसाचें बलिदान भेटयलां. पवन डेंझिल मँगलोर तावन. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. विशेष त्या सवां पासत सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. 12व्या बोर्ड एग्जामांत बरें फलितांश मेळच्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. आकाश सजीत मुंबय तावन. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या. आयकमचें प्रार्थना येसुम्या.
कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काढणं सबारजणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. देवादीन पास्कल रॉड्रिगस, देवादीन मार्सेल ब्रॅक्स निर्मार्ग तावनो, देवादीन फ्रेडरिक डिसोजा किन्नी गोळी तावनो, देवादीन गब्रियल डिसोजा बेंगलूर तावनो, देवादीन मोनिका पायस सहार तावनो, 100th बर्थ एनिवर्सरी आचरण करता देवादीन पिकार्डो मालाड मुंबई तावनो, देवादीन एल्विस पास्कल आणि एलिझा मोंतेरो उद्यावर तावनो, देवादीन जोकिम रेबेल्लो पुत्तूर तावनो. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर सांद्यांपासून मिसाचें बलिदान भेटयता रेजिना पिंटो KPT मँगलोर तावनो, देवादीन रिचर्ड डिसोजा फजीर तावनो, देवादीन जेकब आणि एंजेलिन मेंडोन्सा मीरा रोड मुंबई तावनो, देवादीन लिओ आणि लीना सिक्वेरा बचपे तावनो. हांचे सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांपासून आमी मागया. देव तांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करूं म्हूण मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. मोगाच्या न्हू आतां आमी दिंबयेर पडया आनी आमची वैयक्तीक तेसावां देवाक समर्पण करन त्रिएक देवाचें बेसांव घेवच्याक आमकां आमी आयतीं करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या आईच्या प्रवेश गीतांत आमी अशें वाचता. पर्जा मदें तुका नावाडटलो सर्वेस्परा, तुझ्या भावा भयणी मदें तुजें नांव हांव निरंतरी परगडतलो. वय मोगाच्या न्हू हेंच जावन आसा मिसांव जेजून आमकां दिल्लें. सर राष्ट्रां मदें सर लोकां मदें देवाचें नांव आमी परगट करीत जाय. ताचो मोग, ताचें बोगसणें, ताची दयाळाय, ताची कणवळाय सर्वांक मेळा जाय. हेंच जावन आसा जेजूचें आपोवणें, ताचो आदेश. आनी आयच्या दोनी वाचपांनी आमी वाचता. सांत पावलो तशेंच जेजू म्हणटा सर लोकां मदें एकवट आसूंक जाय. जर तर आमी एकवटान काम करिना, जर तर आमी स्वार्थान काम करता तर आमी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक शकना. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया आमी आमचो स्वार्थ सांडूंक, सेल्फिशनेस सांडूंक आनी देवाच्या मोगांत जियोंक आनी एकामेकाचो मोग करन एकवटान माया मोगान जियोंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. आतां भावांनो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां, आमच्यो सुकी, आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. देवा बाबा लागचें बोगसणें आमी मागया. संगी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बगेवन सदांच संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागतां. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळा बापा, तुझ्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचो गुट आमी दाबाजान परगडता. तो मायमेन परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बराबर संतोष भरीत काळजांनी तुका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलान एफेसाच्या पवित्र सभेच्या मालगड्यांक म्हळें, तुमची आनी तुमच्या इंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमिल्ले गवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुणे वागटा येतली आनी इंडाक ग्रास येतली म्हणून हांव जाणा. तुमचेच मदले सयत थोडे उठतले आनी शिसांक आपल्या फाटल्यान ओडून व्हरचे खातीर तांकां पटकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हरएकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाल सांगल्या म्हणून उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्या आदीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा आदीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. कोणी मनशांच्या रुपया ह्या भांगाराक नेसना ह्या पांगरणाक हांव आशिल्लो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्याच्या गरजा पुरते ह्याच म्हज्या हातांच्या वावरान हांवें जोडलां म्हणून तुमी जाणात. तुमी कश्ट व्हांवन काडन वावरून अचकात्यांक कुमक करीजे आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरिजे म्हणून सर संगतीनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. इतलें सांगून जाताच पावलान तांच्या सक्रा सांगाता दिबी घाली आनी मागणें केलें. ते समेस्त गळगळ्या रडले आनी वेंग मारन ताका तांणी उमो दिलो. ह्या फुडां तांचें तोंड ते केदीस पळोवचें नात म्हणून ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड खंत जाली. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावंक गेले. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. कळीत कर देवा तुझे बोळ कळीत कर. आमचे पासून तूं आदी मोगा केल्लीं अद्भुतां परत्यान कर दाखय.
तुका भेटोंक म्हणून जेरुजलेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगांवी राय दंड घेवन येवं. श्लोक पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. पूर्विल्या काळात मळबार सवारी करतल्याची स्तुती करा. ताका कान दिया ताचो ताळो गडगड्या सारको गाजता. श्लोक पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. इस्रायलाचेर पोरजलता ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापला ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तोच आपले परजेक बळ आनी सकत दिता. त्याच देवाक जावं महिमा. श्लोक पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गया. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझे उतर सोम्या सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआं परमनेचे सुख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी आपली दिश्ट सर्गाक लावन जेजून म्हळें, पवित्र बापा तुवें म्हाका दिल्याय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ. अशें तेय आमचे बरीच एक जावच्याक म्हाका तुवें दिलें तांचे सोवे आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखले. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्धी जावच्याक जाचे निसंतान जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आतां हांव तुजेशी फाटीं येता. म्हजो संतोश तांकां संपूर्ण मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतलें तांकां काड म्हूण हांव मागिना पूण तांकां वायट हातावन राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारांत धाडल्यात. ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. देवाचे उतर. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तच्या मोगान बरयल्लो सान पावलो. जेजूचें पुनर्जीवन पोना विशांत जना जाल्लो सान पावलो विविध हळ्ळ्यांनी शहरांनी वचून जेजूची बरी खबर प्रगट करता. मॅसिडोनिया, एफेसूस, कोरिंत, रोमागारांक अशें जायत्या लोकांक तो जेजूची बरी खबर प्रगट करता आनी ताची पत्रां बरोवन तांकां निरंतरी तो जागवण दिता. आनी आयच्या दिसा मोगाच्या न्हू पयल्या वाचपांत आमी आयकलें सान पावलो एफेसूस गांवांत आसा आनी थंयसर जेजूची बरी खबर प्रगट करून जेजून दिल्ली सतां लोकांक प्रसार करून तो तांच्या लोकांतावन आदेश घेवन दुसऱ्या शहराक तो वचोंक आयतो जावन आसा. आनी थंयसर तो आदेवसांची 2 उतरां उलयता. तांच्या शिसांक, तांच्या मालगड्यांक
क्रिस्तांवांक तो उद्देश म्हणटा कळ नासतना तुमी काम करी जाय देवाच्या राजा पासत स्वार्था पासत तुमी काम करचे न्हय एकामेकाच्या गरजांक तुमी पावोवन जो कोण अस्कत आसा तसल्यांक तुमी तुमची कुमोग करी जाय आनी मुखारसून तो म्हणटा घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा आमकां कळीत आसा मनीस जाल्ले आमकां सबारपोटी घेवंक जाय हेरांत हांव घेवंक जाय हेरांनी आमकां कितेंय दी जाय पूण सांत पावल म्हणटा घेवचे प्रास दिवच्यांत आमकां चड दादोसकाय आसा संतोश आसा समाधान आसा ही सोम्याचीं उतरां जावन आसात जेजू केवल 30 आनी 3 वर्सां ह्या संवसारांत जियेलो आनी निरंतरी ताणें आपणाकच पेल्या पासत खाली केलो निमाणे खुर्सारस मरून ताणें आपणाचो जीव समेत त्याग केलो जेजूच्या ह्या कृत्या वरवीं आमी जेजू बरी जाय जाय स्वार्थ आमी सांडी जाय सेल्फिशनेस आमी सांडी जाय आनी जें कितें बरें करूंक आमच्यान जाता तें आमी निरंतरी करी जाय म्हणून सांत पावलो तुका आनी म्हाका आज उलो दिता आनी आयच्या वांजेलांती जेजू म्हणटा बापा हांव म्हज्या शेळयां पासत मागतां ते ह्या संवसारांत जियेतात पूण ते ह्या संवसाराचे न्हय वय मोगाच्यान आमकां कळीत आसा आमी ह्या संवसारांत जियेता पूण आमी ह्या संवसाराचे न्हय बगार आमी सर्गराजाचे दायजी जावन आसा ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतनाय आमची नदर निरंतरी सर्गराजाचेर आसा जाय सर्गींच्या मावल्या वयर आमचें जिवन आमी रुपीत करी जाय सत नीत प्रामाणीकपण हें जाय जाय आमचें रक्षा कवच जेजूस जाय जाय आमच्या जिवनाची बुन्याद आनी अशें आमी आमचें जिवन जियेल्यार खंडी जावन खंयसर जेजू पावला सर्गराजाक बापाच्या उजव्याक तो बसला थंयसर आमी वेतेल्याव आनी सस्नाचें जिवीत आमी आपणायतेल्याव तर मोगाच्यान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी सर क्रिस्तांवां पासत मागया आमी एकवटान जियोंक माया मोगान जियोंक स्वार्थ सांडूंक आनी जेजू बरी सतानितीच्या वाटेन चलोवंक प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान जियोंक देव आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आमी विशेश तरान मागया म्हाका सोपून दिता तुज्या हातां सोम्या स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या हर एकत्रेक म्हजो हांवा भेटोवन दिता सर्वस म्हजें तुका मोगा समर्पिता घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वा तुका भेटोवच्यो म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें ते सवा सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या तांचें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्या पयस आदावाक सवेस्पोर म्हणून घे सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमी आमची देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एका सगणीत देवसैमांत वांटो दिताय जशें आमी तुका खरेपणी वळखोंक पावल्या तशें आमच्या जिणयेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक तूं आमकां कृपा दी
क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा सरकाळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पासकांचो लांब युग संपलो. विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारावतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर.
तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें परजळीत मुखार वळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेसांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिसपती भगवान दम दुता आनी सर कळ्ळें तुका मनवल्यान विशेष कर. आमचो गडनाड आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेट्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफ आनी आमचे स्विडी मार्तीर ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यां बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बागांनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशळमानी तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. माया मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया. श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमचे म्हाका फोना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळजांतल्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. प्रार्थुया. प्रितीवंत बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां माया मोगान वांटो दिलाय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ करून येदें व्हरतें देणें जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसारांत म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं करपा दी तूं म्हाका. शांती दिवन धाडटा ह्या संवसारांत म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं करपा दी तूं म्हाका.